Like, subscribe and get notified. ट्रीज या आपलं खूप गरजेचे, ते खूप व्हॅल्युएबल आमकां लागून, तांकां लागून आज आमी ह्या अर्थात जिवीत आसा. आमकां ते जगपाक लागून खूप गरजेचे, ते ऑक्सिजन दिता, तांचे इच अँड एवरी पार्ट गरजेचो आमकां लागून जगपाक लागून. सो दॅट्स वाय दे आर लायक गॉड फॉर अस, तेका लागून आमकां ते खूप गरजेचे. पण करपाक कितें जाता, ती झाडां जी आमी लायता ती लावन धरून तांकां फक्त आमी उदक घालपाक शकता, तांची बरी केअर घेवपाक जाय आमी, कन्झर्व करपाक आमगे फॉरेस्ट. ना जाल्यार आमी आमगे बर्थडे येताच सदी वर्सान वर्स, तेका आमी एक एक झाड तरी लावपाक शकता, तिची केअर घेवपाक शकता. तशें केल्यार कितले लाखांनी आमी झाडां लावपाक शकतली. आमची जे फॉरेस्ट किंवा ट्रीज आहा तांचे इफेक्ट आमच्या लायफाचेर किंवा आमच्या प्लॅनेटाचेर कितले पडटा. तुम्हाला सगळ्यांक खबर आहा की हो वन महोत्सव 1950 चालू केल्लो, तेन्नाचो जो युनियन मिनिस्टर आशिल्लो के एम मुन्शी हांणी चालू केल्लो, आनी ताजे म्हत्व कितें आशिल्लें काय इम्पॉर्टन्स ऑफ ट्रीज वाडोवपा खातीर. सो आयज तुमकां खबर आसा, आमी जर आयचे आमची करंट स्टेटस जर पळयली, आमचे जर अर्बनायजेशन पळयलें, इंडस्ट्रियलायजेशन पळयलें, डिफॉरेस्टेशन पळयलें, आनी ताका लागून आतां तुमी पळयता दोन तीन दीस कंटिन्युअस पावस आसा. पावस पडल्यार भरपूर पावस पडटा, पावस पडना जाल्यार पडना. सो क्लायमेट चेंज हो मॅक्झिमम आमकां जाल्लो आहा, हाजें कारण म्हळ्यार फक्त झाडांची कत्तल जाल्ली आसा. सो ताका लागून हांव आयच्या दिसा सगळीं विद्यार्थ्यांक एक प्रतिज्ञा घेवपाक लायता की आमी हाजे मुखार आयज जे आमी तांकां झाडां दितले, ते झाडां ते प्रत्येक जाण सगळे घरांक लायतले. आयज हो ड्रायव्ह तांच्या हातीक जातलो, कारण हीं जी ल्हान ल्हान भुरगीं आसा तांच्या हातीक एक नवीन झाडाचे सुरवात जाता. कारण हे इम्पॉर्टन्स कित्याक प्रदीप सरान सांगलें की डिफॉरेस्टेशन आसा, खुबशी कटींग जाता. पूण आयज आमी जर काळाक पळयलें, आयज खुबशे कडेन डेंजरस ट्री म्हणटात आमी, खुबशीं झाडां कटींग चालू आसा, बरोबर आसा, लायफाक लागून रिस्क आसा, पूण थंय आमी कटींग चालू आसा. ह्या पावसाक कितलीशींच झाडां अप्रुटेड जाता, कितलीशींच पडटा, तेजो दुसरो हे कितें बॅकअप कितें. त्या लागून हो प्लांटेशन करप खूब आनी खूब ह्या काळाची गरज आसा. 5th ऑफ जुलय इज सेलिब्रेटेड एज वर्ल्ड एनवायरमेंट डे. ऑन द सेम डे PM ऑफ आर कंट्री श्री नरेंद्र मोदी जी स्टार्टेड एक पेड माँ के नाम अभियान. So the NSS unit of Srimati Chandrabhaga Tukoba Naik High Secondary School, we have organized this Vana Mahotsav. This Vana Mahotsav basically we organize every year. As the monsoon arrives, we all get together and we organize this event. We basically want to create awareness amongst the students that we have to plant trees, we have to protect them, and also we have to save trees. So today, this Vana Mahotsav wouldn't have been complete without the support of CCMC chairperson, Shri Pradeep Naik. He has been a big support to us, and we have called him as our chief guest. He is also a teacher in our high secondary. Also, the chairman of our SOSTA, he has always supported us, and the principal ma'am, she is very enthusiastic about conducting all these type of events. So basically, we are trying to make the awareness amongst this constituency, Kucharam constituency, all the people, that we have to plant trees and we have to protect them. And the government of India has also started with a campaign, Ek Ped Makina. This is the campaign, that means that we have to plant one tree for our nation, and the same message we want to spread amongst the people. Watch on Herald TV.